काय ना आयज गार्डन सिटी कॉलेज जी बेंगलोरान आसा आनी हांव तेजो एक स्टुडंट आसा. सो एल्युमिनाय ऑफ द इयर 2025 एवॉर्ड सेरेमनी जाल्ली आनी एक रेकॉग्निशन कॉलेजी कडल्यान आयज म्हाका मेळ्ळा तेजे खातीर एक उमेद दिसता. कारण इतले भुरगे आसता कॉलेजीन युनिवर्सिटीन जवळ जवळ 40-50 हजार भुरगे आनी तातूंत मदल्यान आमचें कार्य खंय तरी जें आमी गोंयांत करता खंय तरी रेकॉग्नायज जावप हें एक उमेदीची गोश्ट आसा म्हाजे खातीर पर्सनली. आनी व्हेरी हॅपी की तो एल्युमिनाय ऑफ द इयर 2025 एवॉर्ड आयज म्हाका मेळ्ळो म्हणून. तुमी युनिवर्सिटीन जेन्ना पांय दिलो एवॉर्ड घेतलो तेन्ना तुमचे टिचर जे असले ओल्ड टिचरी असले तांकां जेन्ना तुमी मेळ्ळे मनांतल्यान कितें दिसून येतालें? ना असो उमेद दिसता. कारण लायफान जेन्ना मनीस आपलें शिक्षण घेता आनी ज्या टिचर्सां कडल्यान शिकता आनी तांकां तांचें शिक्षण शिकून खंय तरी लायफान मुखार पावता आनी परत जेन्ना आमी कॉलेजीन वता जाल्यार म्हाका दिसता आमच्याकय चड प्रावड ती फील जाता आसतली, टिचर्स फील जाता आसतली. एट द सेम टायम आमी प्रावड फील जाता. सो पळोवन बरें दिसता. वातावरणय बरें आशिल्लें आनी सगळे टिचर्सां कडेन जे कोण आशिल्ले तांचे कडेन उलोवपाक मेळ्ळें आनी डिस्कस करपाक मेळ्ळें. तेंच्यांनी म्हाका कॉंग्रेच्युलेट केलो फॉर द वर्क आय एम डुईंग, फॉर द वर्क आय हॅव डन. सो दे फॉलो मी. म्हळ्यार सगळे सोशल मिडियाचेर आयज काल सगळे दिश्टी पडटा आनी दे हॅव द रिकॉर्ड्स आमी काम जें कितें करता तें. सो तेजे बद्दल ते म्हाका तेजे बद्दल उलयताले. सो ओवरऑल इट वॉज गूड. कशें दिसता तुमकां तुमचेच युनिवर्सिटीन रेकॉग्नायज करून? उमेद दिसता. कारण गरज अशी नाशिल्ली म्हणपाक शकना हांव. पण बेंगलोराक असल्या शहरान जितून हजारांनी भुरगीं शिकून वता वेगवेगळ्या पावंड्याचेर खंय तरी भुरगीं आपलो नामांकीत जाता. पूण तातूंत भितर आमच्या कामा खातीर खंय तरी एक रेकग्नेशन मेळप, आमी जें काम करता, जें कार्य करता, जे पोजिशनाचेर आमी वावरतात ताका रेकग्नेशन मेळप हें एक उमेदीची गोश्ट आसता. आनी आयज खूब बरें दिसलें म्हाका. कित्याक 10-12-15 वर्सां नंतर कॉलेजीन परत इनवायट करून थंय फेलिसिटेट करप एक इट वॉज अ व्हेरी हॅपी मुमेंट फॉर मी. समाजकारण येतात सगळेच राजकारणां येता असोय ना. कारण समाजकारण करणारे किंवा समाजकार्य भितर वावरणारे असे अनेक जे नेते आसतले किंवा लोक आसा हे तुमकां पळोवपाक मेळटा. तसोच कुडचड्या मतदारसंघात जर पळयत जाल्यार युवा नेतृत्व म्हण जेजे कडेन युवा हे पळयतात ते आसात रोहनराव देसाय. आनी हे रोहनराव देसाय जे खंयच्यान येयले, कितें जालें आनी तेंचें शिक्षण किंवा बाकीच्यो गजाली आनी कशें समाजकार्याक ते उतरले हेजो बारीक जर इतिहास घेत जाल्यार खूब मोठो आसा. आमी पळयतात की गार्डन सिटी युनिवर्सिटी जी बेंगलुरू आसा हांगा तेजो सन्मान सत्कार केल्लो गेलो. कारण ज्या कॉलेजींतल्यान तो पास आवट जालो, ज्या कॉलेजीक शिक्षण घेतालो आनी उच्च पदार पावलो, ज्या BCCIचो जॉयंट सेक्रेटरी म्हणून तो आयज काम करता आनी उत्कृश्ट अशी तेजी कामगिरी जी आसा ती पळोवन युनिवर्सिटीच्या मॅनेजमेंटान तेजो सत्कार हो आसा तो घडोवन हाडलो आसा. आनीक तेणी जेन्ना इन गोवा कडेन उलयता आसतना रोहनराव देसायानी सांगलें आसा की आपूण समाजकार्यांतल्यान वयर सरलो भुरगो आसा. समाजकार्य कितें हें आपलें पळोवपाक जाय. समाजांत जे दुखी लोक आसा किंवा समाजा खातीर जें कितें करपाक जाय तें आपूण करतलो आनी ह्या उद्देशान आपूण खंय तरी कुडचड्या मतदारसंघात भितर काम करता. तेणी क्लियर कट हेंवूय सांगलें आसा की आपल्या हितूंतल्यान खंय बाकीच्यो अफवा ज्यो आसा त्यो पसरल्यो वयता. पूण आपूण समाजकार्यान शुद्ध समाजकार्यान भारतीय जनता पक्षाचो कार्यकर्तो म्हणून काम करता. जेन्ना युनिवर्सिटीन तेजो जेन्ना सत्कार केल्लो गेलो तेन्ना तेंची जी टिचर आसली ताका जी शिकयताली टिचर तिणी सुद्दां सांगलें की जो रोहनराव देसाय आसा कितलो हुशार भुरगो आसलो आनीक जेन्ना पास आवट जालो तेन्ना खंय तरी अभिमान जो आसा तो ह्या युनिवर्सिटीक मेळ्ळो आनीक दिसून येयलो. तशेंच जेन्ना BCCI जॉयंट सेक्रेटरी म्हणून तेजी जेन्ना पदार जेन्ना तेजी वावर पळयलो तेन्ना युनिवर्सिटीन तेजें नांव जें आसा तें इतर जे स्टुडंट आसा जे युनिवर्सिटींतल्यान गार्डन सिटी युनिवर्सिटींतल्यान बेंगलुरूंतल्यान लंडन आसतले, अमेरिके आसतले, डॉक्टर जाले आनी उच्च पदार पावले तितूंतलो एक आसा रोहनराव देसाय. आनी हो BCCIचो जॉयंट सेक्रेटरी म्हणून तो आयज आमचे इंडियेचें नेतृत्व करता. हे अभिमानाची गजाल आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर, कुडचडे.